मैं जानता हूं, कई सालों में हमारे थोड़ा लीडर लोगों ने, दूसरे पक्ष के लीडर लोगों ने ये स्थिति थोड़ा मतलब बिगाड़ डाला। इसलिए शायद कट्टर जी को भी ऐसा बात करना पड़ता है, हमारे बहन को भी ऐसा बात करना पड़ता है। ये गलती आप लोगों का नहीं है, हमारे जो पहले लीडर थे दूसरे पक्ष के, उनका गलती है। लोगों को मतलब दूसरे रास्ते पे ले गए। ये आप लोग करेक्शन कर रहे हैं। ते स्टेजीर आमकां आपयल्ले लॉर्ड परशुरामाचे जयंती म्हणून। आमी गेले थिंगा बरें कितें आयकपाक। आमकां खबरूच ना कोण स्पिकर आहा ते। दोनदा प्रयत्न केली सांगपाक ऑर्गनायझरां बंद करा म्हणून आनी तुमी पळयलां आसतले, दोनदा चिटी दिली तरी आसतना तो बंद जायना। आनी सेकंड टायम चिटी गेली तेन्ना बंद करपाक, तो बंद जातालो तेन्ना कोणे तरी ऑडियन्सांसून बोवाळ मारली, ना, चालू दवर, चालू दवर। थिंगा तरी आनिकूय फोर्सान बंद करपाक गेल्ले, थिंगाच केस्तांव जावपाचे।